जे PM मोदीन कॉल दिला आणि आयज स्पिकरान आणि असेंब्लीन स्टार्ट झालेलो आसा. एक मंत्रीन एक झाड रोवचे म्हणून आमदारान एक मंत्री एक आमदार एक आमदार. So that is basically this was a slogan. It was an appeal more than a slogan of our Prime Minister when he went for the G7 summit in Italy. And what is the spirit behind it is because he is particular and sensitive to the environment. Growing of trees is one of the ways of protecting the environment. And that is why the Honorable Speaker, along with the government, the leadership of Dr. Pramod Sawant, decided to launch this program here in the Assembly complex. We have requested all MLAs, ministers. Sir, Along with that, we have also developed a butterfly garden, which will add beauty and glamour to the place. And I hope people like me come to see that and at the same time look after the plant that we have planted. But just planting is not enough, we have to nurture it into a tree. सर तुम्ही कसं पळयता कॉन्सेप्ट जो PM मोदीन कॉल इट दिला. इज अ व्हेरी व्हेरी ब्युटिफुल कन्सेप्ट. मागे नाम एक पेड. अख्ख्या जगभर ही स्लोगन जे आसात आणि एक्टिविटी जी आसा पळय ती खूप पॉप्युलरायज जाता. त्या आईच्या नावान झाड रोवप कोण आवडटना, खरीक आवडटलें. आणि त्यामुळे आज हो प्रोग्राम जावपाची सुरवात केल्ली आसा. असेंब्लीच्या पयले दिसा हांव आमचे मुख्यमंत्री तांचे अभिनंदन करता. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी हांकां मनापासून देवड करून म्हणटा की अशी एक सामकी टची आनी व्हेरी सेंटिमेंटल स्लोगन जे आसा तांणी संपूर्ण जगाक ती दिल्ली आसा. गोंयांत पावस भरपूर पडटा आनी त्या निमित्यान म्हजी एक विनंती आसा की अशा प्रकारचे झाड रोवपाची ही जी आसा पळय कृती जी आसा काम जे आसा पळय हे सगळे शाळांतल्यान भुरग्यां कडल्यान तरुणां कडल्यान कॉलेजींतल्यान सुद्दां जावपाक जाय. आनी ते मुखाल्ले 15-20 म्हयनोभर आमकां संवड आसा. ते आजच जाता अशें न्ही, मुखाल्ले म्हयनोभर आमकां संवड आसा. ऑगस्ट एंड पर्यंत आमच्यांनी झाडां रोवपाचें हें काम करपाक जाय. तर म्हजें एक आव्हान आसा की सगळे गोंयभर लोकांक की अशे प्रकारे झाडां रोवपाचें काम आसा तें करचें. जेणे करून निसर्गाचें संतुलन जें आसा पळय एनवायरमेंटल बॅलन्स जें आसा पळय तें आमी सांबाळूंक शकता. दाजी बाब हो कॉन्सेप्ट जो PM मोदीन कॉल दिलेलो आसा सगळ्यांक एक पेड मांके नाम तुम्ही कसं पळयता. तो खूब बरो कॉन्सेप्ट आसा. एक इनोवेटीव आयडिया आनी एक इनोवेटीव आपलें पर्यावरण राखपा खातीर एक मोठें पावल म्हाका दिसता आज ह्या एक पेड माके नाम हातूंतून जातलें. आनी आमी सदांच म्हणटा की एक तर आवयच्या नांवार जालें आनी आमी सगळे लोक जे आसात ह्या धरतीक आपली आवय मानतात. सो एक पेड तिजें रक्षण करपा खातीर तिजें पर्यावरण राखपा खातीर एनवायरमेंट फुडें प्रोटेक्ट करपा खातीर लावपाचें अशें हांव ताणें आव्हान केलें. आनी आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार सगळ्या शाळांनी कॉलेजींनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते प्रत्येक जाण खंय ना खंय एक झाड लायत आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आज ग्लोबल वॉर्मिंग कितल्या मोठ्या प्रमाणार आमकां त्रास करपाक लागला पळय. आनी हे फुडें अशेंच वाडत गेलें जाल्यार आनी कितें जावं सगळ्यांनी आपआपलें सपोज एक झाड लायलें जावं तें खंयच्याय ऑकेजनाचेर आपलो बड्डे आसलो आपल्या चल्याचो बड्डे आसलो ताजेर एक झाड लायलें जाल्यार भुरगो जेन्ना वाडटलो तेन्ना ताकाय बी खंय तरी एक हें जातलें की आपणाय बाबा आपल्या वाडदिवसाक हें झाड लायिल्लें कितलें मोठें जालें. भुरग्यांनीच न्ही जाल्यार इवन आज तरूण आसा नाजाल्यार कोणूय आसा एक 8-10 वर्सांनी जेन्ना व्हडलें ताजें हें आपलें आनी ताजे बेनिफिट्स आमकां मेळपाक लागता तेन्ना त्या भुरग्याकूय ताजे बद्दल ओड जातली. आनी त्या खातीर हो कॉन्सेप्ट म्हाका दिसता मोदीजीन जो काडला एक पेड मागे नाम खरोखरच सुंदर कॉन्सेप्ट आसा. हांव सगळ्या लोकां कडेन आव्हान करता की जाता तितले मोठ्या प्रमाणात आमी झाडां पेडां लावची आनी आमचें पर्यावरण राखपा खातीर आमचे जे ग्लोबल वॉर्मिंगाचे इफेक्ट्स आसा ते कमी करपा खातीर आमी प्रयत्न करता.